हांव समेस्त देशवासियांक आयची गांधी जयंती आयची शास्त्री जयंती हाजी शुभेच्छा दिता आसतना हांव एक मुद्दामून आमी जशें म्हणटा की गोंय हे युनिफॉर्म सिव्हिल कोड फॉलो करपी राज्य आसा आनी गांधी जयंती हे ताचें प्रतीक आसा गोंयांतल्यान. कारण हांगासर तुमी जर पळयता आसत जाल्यार भगवद्गीतेत संदेश दिवपी हो पुरोहीत हांगासरय ताणें आपलें वाचन केलें. बायबलांतल्यान आपली सर्व धर्म समभावता ही मेसेज दिवपी आमचो ह्या ओल्ड गोवा परिसरांतल्या चर्चीचो फादर जे इन्चार्ज आसात तांच्यांनी जी मेसेज दिली आनी कुराणांतली मेसेज हे आमच्या हांगासले कुराण पठण करून तांच्यांनी बी दिली. होच तर म्हणजे हांगासले एकतेचें प्रतीक गोंय जावन आसा आनी तेच शांतिकाय सगळ्यांनी मेंटेन दवरपा खातीर सदोदीत कशाच पद्दतीचो म्हणजे डिफरन्सीस न दवरता गोंय हे सदोदीत म्हणजे सर्व धर्म समभावते कडेन आसा. पण काही लोक ह्या पद्दतीन आमी पळयता की आपलो पॉलिटिकल हेतू साध्य करपा खातीर ह्या लोकांच्या मदीं डिवायड करपाचो प्रयत्न सातत्यात करता. ते डिवायड न करता गोंय आनी गोंयकारां खातीर आमी सगळ्यांनी एकचारान फुडें वयचें. गोंयच्या विकासाक गोंयच्या उदरगती खातीर तुमचो सगळ्यांचो साथ लाभचो एकच संदेश परत एकदा तुमकां दिता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.